Opposition to the smart meter initiative in Goa has intensified, with activist Sanjay Burde demanding that the project be scrapped entirely instead of being kept on hold. He also urged the electricity department to refund penalty charges allegedly levied on the consumers through electricity bills, stating that citizens should not be burdened with what he termed unjust costs. Burde further urged that the scheme is placing additional financial pressure on the public and called for immediate withdrawal of the project along with relief for affected consumers. तर सरकाराक म्हाका सांगपाचें आसा की बाबा हे स्मार्ट मिटर आतां तूं रद्द कर, आमकां नाका. 3-4 म्हयने जाले आमी सांगत आहात की बाबा आमकां स्मार्ट मिटर नाकात आनी तुमचें कांय नाका, कळ्ळें तुका. आयिल्ले गेल्ले फाटीं तेच तुमी, कळ्ळें तुका, 2-2 म्हयन्यांनी 4-4 म्हयने युनिट वाडयतात, लोकांक बिलां घालतात, कळ्ळें आनी लोकांच्यान भरपाक जायना म्हणून लोक भन्नात मरे. अशें पयलीं केन्नाच जायनासलें. आदले सरकारची पळय आशिल्ली पळय तेन्ना अशें केन्नाच जायनासलें की लोक टायम टू टायम बिलां भरतालीं, लायटीचें उदक भरताले, उदकाची जी बील येता ते टायम टू टायम भरताले. सरकारान ह्या गोष्टीचें सर्वेक्षण करपाक जाय. तुमी वचात प्रत्येक घरांनी पळयात परिस्थिती कितें आहा ती. ते मिटर रिडरवाले जे तुमी धाडटात पळय रिडींग काडपाक तांकां विचारात की बाबा घरची परिस्थिती कितें आहा ती सर्वे करात. ताजे कडेन तांदूळ आसात, तेल आसा, गॅस आसा, हे सगळें खावपाक जेवपाक पयशे आहा काय ना ते तुमी विचारात आनी मागीरच कितें काय म्हणल्यार स्टेप घेयात. म्हाका दिसता सुदीन ढवळीकरान आतां राजिनामा दिवपाक जाय, नाजाल्यार ताणें स्वता कितें काय म्हणल्यार राजिनामा दिवपाक जाय आनी सांगपाक जाय म्हाका हें डिपार्टमेंट सोडपाचें ना. ते प्रत्येक फावटी जे डिपार्टमेंट ताणें घेतलां ते सगळें फर्स्ट हाडलां. पण सुदीन ढवळीकरांचे काल आमी तोंड जेन्ना पळयलें मिडियाक विचारता आसतना तो मिडियाक फेस करिनासतना भायल्या भायर उलयत पळोवन गेलो. तेणें आज डायरेक्ट फेस केलेली ना. कित्याक लागून आमकां कळपाक जाय. एका टायमार दिगंबर कामत इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटाचो मिनिस्टर आसलो म्हणजे ताका खबर आसली कितें ना कितें तरी हांगा भानगड आसा. काल सर्टनली हे व्हडलो इश्यू जावंक फावना म्हणून गोंयच्या मुख्यमंत्र्यान ते पोस्टपोन केलेले आनी तेजेर स्टे दवरलेले आसा. आमकां स्टे नाका. आमी कित्याक लागून येयले आयज हांगा. आयज सेकंड सॅटर्डे आसा, चीफ हांगा हो मेळचो ना आमकां लोकांक कितें सांगपाक जाय की हो जो इश्यू जो आसा न्हू आमी पयलींच हांगा येवन सांगलेलें की आमकां स्मार्ट मिटर नाका म्हणून. स्मार्ट मिटराचेर होल्ड करपाक न्ही, आमकां स्मार्ट मिटर नाका, स्टे नाका. आतां इलेक्शनाचो टायम पळयला हेंच्यांनी, हांकां खबर आसा की गोंयचे लोक हेंचे वाटेन ना बीजेपीच्या. आतां बीजेपीच्या वाटेन ना म्हणटकूच तांकां आतां कितें जाय, तांकां कोणी विचारलें जाल्यार ते कितें करता, होल्डार जोडता. म्हणून आमी आज गोंयच्या लोकांक सांगूं येयल्या की स्मार्ट मिटर हो आमकां कायमचोच नाका, होल्डार दवरूं नाका. हांगा बाकीच्या लोकांनी हांगा बाकीचे पक्ष जे आसा न्हू काल तेंच्यांनी येवन हांगा घेतले ते आमकां बरें दिसलें. आनी गोंयच्या लोकांक सांगूंक करता की भारतीय जनता पार्टी सरकार केन्ना फाटल्यान वळतलो खबर आसा. सगळे लोक गोंयचे आयज एकठांय जावन भारतीय जनता पार्टी सरकार नवे नवे स्किमी ज्यो हाडटा न्हू हेजेर आमकां विरोध करपाक जाय. कित्याक लागून बरें जाय तें आमकां बरें जाय, बरें करता तेका आमी एप्रिशिएट करपाक जाय. पूण सरकार जो मॅनिफेस्टोन जे घालता 3 सिलिंडर तेंच्यांनी फुकट दिता आमी सांगलेले, ते 3 सिलिंडर खंय गेले हे आमकां गोंयच्या लोकांक तिणी सांगूंक जाय. स्मार्ट मिटर हाडटा म्हूण सांगूंक नासले. आयज बीजेपीच्या सरकाराक आमी हो प्रश्न मुद्दम करता की लायटीचे बील जे लोकांचे डबल तेंच्यांनी घेतलेले आसा हे लोकांचे परत हेंच्यांनी रिफंड करपाक जाय. कित्याक लागून सरकार हो आमकां आयज मूर्ख करता. कित्याक लागून हेंच्यांनी आमकां सांगूंक जाय की स्मार्ट मिटर बसयना फुडें आनी आतां जी बिलां सुबेज परत येयलेली आहा, डिजिटल मिटर बसयलेले आहा तेजेर सुद्दां लोकांक न्हू 2000 4000 बील येयलेलें आसा. खूब जाणांक 10,000 बील येयलेलें आहा. जे लोकांचे पयशे तुमी घेतलेले आसा न्हू आतां ते कितें आतां लोकांक तेंच्यांनी भंय घातलेलो आतां मिटराचें बील येयल्या उपरांत जाल्यार ते लायटीचें कनेक्शन डिस्कनेक्ट करता, लोक भियेता. ताका लागून जे पयशे लोकांचे घेतलेले आसा न्हू हे ताबडतोब तुमी रिवर्ट बॅक करपाक जाय आनी लोकांचे पयशे लोकांक दिवपाक जाय.